नतलवुदेला बाळूक जेजू जल्माला नतलवुदेला संतोष पावया उल्हास पावया बाळूक जेजू जल्माला नाच नाचोया नतलवुदेला बाळूक जेजू जल्माला नतलवुदेला संतोष पावया उल्हास पावया बाळूक जेजू जल्माला नाच नाचोया। गुड इवनिंग, देव बरी सांज मागता तुमकां सुमेस्तांक आनी क्रिसमस संभ्रम 2012 कार्यक्रमाक बरो येवकार मागता। क्रिसमसाचो संभ्रम येदळूच आमच्या घरांनी फिरगजांनी प्रारंभ जाला आनी आयच्या दिसा आमी बोंदेल फिरगजगारां तुमच्या घरा आयल्या क्रिसमसाचो संभ्रम घेवन। जेजू जल्माली ती रात स्वादीक रात, बागी रात, पवित्र रात। तर आमी आयती जावया आयकोनच्या गीत स्वादीक रात बागी रात। तुम्ही जाणात की जेजू या संसाराचो उजवाड
केदना जेजू जल्मालो ह्या संवसारी तेदना ह्या संवसारी पातका काळोख पयस जावन संवसारार प्रकाश फांकलो. जेजू जल्मल्ल्या त्या राती अंतरळार थारां परजळ्ळीं. तर आमी आयतीं जव्यां आयकोनच्या गीत ती रात निदान रात परजळ्ळीं थारां अंतरळार. मोगाचनो तुम्ही हे गीत जनात गी. मोगाळ मोरयेन जेजू बाळ हुस्क्याल तुझ्या केळोतान. सांगाता मेळून गव्यांगी.
देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. जुवांचो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 16. बापाचो एकलोच पूत जेजू ह्या संवसारी आयलो. इम्मानुवेल म्हणजे देव आमचे सांगता. तर आतां बोंदेल फिरगजेचे सहायक विगार मानादीक बाब पॅट्रिक सिक्वेरा इम्मानुवेल म्हणल्या उतरा वयर नातालांचो संदेश दितले. कर्कट्या वताक तापल्या भुमीन पावसाक आशेवन रावल्ल्या परी काळोखांत आसलेल्यांनी उजवाडाक आशेवच्या परी असमाधान आनी अशांतीच्या वातावरणांत कश्ट अनवारां पिडा एकसुरपण भेंबिरांतींत भोगतल्यांक समाधान संतोष आशेवच्या बाळोक जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. प्रवाद्यांनी प्रवाद कर्ण देवान बसयलो सोडवून धार आज मनशा रूप घेवन आमचे मदें मनीस जावन जिवंक येता. मात्र न्हय, आमचे सांगता रावंक तो येता. तोच इमॅन्युएल, देव मनीस जाला आनी आमचे मदें जियेता. बेतलेमाच्या शहरांत अशांती आनीत आनी भेंबिरांतीचें वातावरण उदेताना शांतीचे आनी समाधानाची राज बांदून हाडूंक देवान मनशा रूप घेजे पडलें. कित्याक देवान मनीस सावन ह्या संवसारी येजे आसलें? कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगाची परजा देवा थावन पयस वेचें देवाक बरें दिसलें ना. अशें देव मनशाच्या मोगार पडटा. कित्याक म्हळ्यार एकच एक मनशान नाश जावंक एकच एक मनशान नाश जावंक नजो. त्या देखून पातकाच्या आनी नाशाचे वाटेर आसच्या मनशाक
सुटका दिवंक काळोखांत असलेल्या मनशाक उजवाडाक हाडूंक देवान येवच्यान घालें. देखून गालातकारांक बरयल्या पत्रांत 4 अध्यायांत 5व्या वळींत नेमलेलो काळ भरती जातस देवान आपल्या पुताक धाडलो. एका स्त्रिये थावन तो जल्मालो. कित्याक म्हळ्यार मनशाकुळ सुरक्षीत उरच्याक देव आपलो नीज मोग आपल्या पुता मरिफांत दाखयता. आज तस्सो देव इमॅन्युएल जावन आमचे सांगत आसा. आमकां देवाची भुरगीं करूंक पूण रक्तामासा वरवीं जल्माल्लो मनीस संवसार असो आनी तो संवसाराक लाभ जाल्लो. संवसारी वस्तू मदें बुडोवन गेल्लो. संवसारांतच बद्दती आशंसो आनी संवसाराकच आरंभ आनी अंत्य म्हणून तो कोटेपणांचो लोळोवन अंधकारान जियेवचो. एकल्याक पळयल्यार आनीकल्याक जायना. एकल्यान केलें बरेंपण आनीकल्याक आडकाळशें भोगता. एकामेका सुदारसून जेजून म्हणले परी एकामेकाचो मोग करच्या बदलाक एकामेकाची मासां खावच्या ह्या संवसारांत मोगाच्या भावा भयणीनो कशें आमी सांगूं जाता देव आमचे सांगता आसा. आज आमी आमकांच विचारूंक जाय जेजू आमचे सांगता आसा गी ह्या कोणा सांगता आसा. आज आमी जेजूक कैसर सोदचें. सोम्याक दिन वाचुया गिता पुस्तकांत एक कंतार अशें गायता. ल्हाना भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळमोर येसो. एक अनाथ भुरगें रडटालें. म्हाका कोणूच वळखना. म्हाका आवय बापूय ना. म्हाका भाव भयणी नात. हांव कोणाकच नाका जाल्यां. असली कितलींशीं भुरगीं आसात. तांच्या त्या नेमत्याक काळीज रडोवच्या रुदानांत जेजू पळोवन तसल्या भुरग्यांक आमी कितें करयेत म्हणून नियाळ क्रिस्ताक आमी तांचे थंय सोदया. आज संवसारांत पोटाच्या खाणाक बुकेल्लो, मोगाक बुकेल्लो, इश्टागतीक बुकेल्लो, संगतपणाक बुकेल्लो, बऱ्या उतरां बुकेल्लो कितलेशे व्यक्ती आशेतात असल्यान थंय आमी क्रिस्ताक पळोवंक शकता गी. तर देव आमचे सांगता आसा तर कित्याक आमची तोंडां एकामेका पळयनात. कित्याक आमची मालगडी एकसरपणांत जियेतात. कित्याक आमच्या संगसमसेन एकवट ना. कित्याक आमच्या मागण्या जमात ह्यो जिवाळ जायनात. कित्याक आज आमची कुटुंबां कुडके जाल्यांत आनी कुडके जावंत आसात. कित्याक म्हळ्यार आमचे थंय स्वार्थाचो मनोभाव सोडून गेला. त्या देखून माथेवच्या वांजेलांत 15 अध्यायांत 8वी वळ सांगता. ही पज आपल्या वांटांनी म्हाका वगलाप दिता. तांचे काळीज म्हणजे थावन जायतें पयस आसा. तर आमच्या काळीज देवातान पयस आसा तर देवान आमचे थंय कशें बिडार करचें. मोगाच्या बाबयनो आज आमी निश्चय करया की क्रिस्मस डिसेंबर 25 तारखेर मात जायनासतना हर एक दीस आमचे जावं दी. आनी तस्सो इमॅन्युएल आमचे सांगता जियोंक ताका जागो करून दिवया. एकामेका आदासून सुदारसून आमी व्हरया. एकामेकाक माया मोगान आमी जियेवया. एकामेकाचो हुस्को आमकां आसूं दी. एकामेका थंय मोगान जियेवया. स्वार्थ सांडया. जेजूक आमचें काळीज, आमचें बिडार, आमचें कुटाम जल्माचें घर जावं दी. अशें आमचे थंय जल्मालो जेजू आमकां मात्र न्ही तो जल्माल्लो बगार संवसाराच्या हर एक मनशाक तो खंयच्याय धर्माचो जावं दी. तो खंयच्याय पंगडाचो जावं दी. तो खंयच्या जातीचो जावं दी. माया मोगान जियोंक बक्षणाच्या स्पिरितान हांव आनी म्हजें म्हणलो मनोभाव सोडनो हांव आमी आनी आमचो म्हणलो मनोभाव वाडोवया. असलो मनोभाव आमचो जावं दी. अशें केल्ले वरवीं तस्सो बेतलेमांत जल्मालो बाळो जेजू आमच्या हर एकल्याच्या काळजा मनांनी कुटुंबांनी जल्मातलो. तुमकां सर्वांक एक मोगा भरीत फेस्त मागोन तस्सो बाळो जेजू तुमकां आशिर्वाद भरून दी.
Feliz Navidad. आयल्यात गी म्हाका पळोवन संतो क्लॉस आयलो म्हूण चिंतले बरें दिसता. वय आमी बोंदेल फिरगस घरां आज तुमकां सोमेस्तांक नातालांचो संदेशान आयल्या. तर आतां तुमचे मुखार बोंदेल फिरगस घरां गावन गीत फेलिस नाविदाद. Ulas pavia, baळोग जेजू